प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीक मेळपाक गोंयचे काळजीवाहू मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे मंगळारा दिल्ली वतात. ते भाजपा अध्यक्ष जे पी नड्डाकूय मेळटले. वेंचणुकेत सामकी खडेगांठ कामगिरी करून भाजपाची 20 सिटां हाडले उपरांतची दोतोर प्रमोद सावंताची ही प्रधानमंत्री मोदी कडेन जावपी पयलीच बसका. भाजपाच्या 80% आमदारांचो मगो पक्षांचो तेंको घेवपाक विरोध आसा, अशें भाजप प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे सांगता. मगो भाजपाचे विशया वयल्यान प्रधानमंत्री, भाजप अध्यक्ष आनी मुख्यमंत्र्या मजगतीं म्हत्वाची चर्चा जावपाची शक्यता आसा. गोंयच्या भाजप सरकाराचो मुख्यमंत्री कोण जातलो हे घुस्पा गोंदळांत ही बसका म्हत्वाची थारतली. मंगळारा आमदारांचो सोपूतविधी जावपाची आसा. भाजपाचो विधिमंडळ गटाचो अध्यक्ष थारोवपा खातीर केंद्रीय निरीक्षक गोंयांत आयल्यात.